नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां एरन टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। गोंयांतल्या सगळ्या सरकारी इस्कॉलांनी शिकयतल्यांक ट्रेनिंग दिवंक भारतांतल्या ट्रेनिंग दिवपी साबार संस्था कडेन जशे परी NCERT आनी इंडियन स्कूल ऑफ बिझनेस कडेन संबंद जोडला म्हूण गोंयच्या सरकारान परगट केला। बांदावळीचे नोंदणींतल्यान आनी फॅकल्टी प्रमाणे सरकारी इस्कॉलांनी सुदारप हाडपाची नोंदणींतल्यान सरकारी इस्कॉलांनी दर्जो वाडोवंक चालीक लायला म्हूण मुखेलमंत्री सावंतान सांगलें। या फुडें सगळे जे गव्हर्नमेंट टिचर्स जे आसात स्कुलाचे तांकां ट्रेनिंग दिवपाचो प्लॅन माननीय मुख्यमंत्र्याच्या मार्गदर्शना खाला आमी प्रिपेर केला आनी त्या खातीर वेगवेगळे ज्यो कितें भारतभर ज्यो अश्यो ट्रेनिंग दिवपी संस्था आसात त्या संस्था कडेन आमी टायअप केल्लो आसा। उदाहरणार्थ NCERT, निपा, त्या बरोबर इंडियन स्कूल ऑफ बिझनेस या बरोबर आमी टायअप केला आसा। त्याच प्रमाणे सगळ्यात व्हडलो टायअप आमचा आसा म्हणटा तो इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स जे आयची भारतांतली सगळ्यात व्हडली संस्था जाका NIRF रँकिंग म्हणात किंवा वर्ल्ड रँकिंगा भितर जी पयली आसा ती इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स बेंगलोर हांचे बरोबर आमी टायअप केल्लें आसा सगळ्या सायन्स टिचरांक ट्रेनिंग दिवपा खातीर। सो ह्या टायअपांतल्यान टिचराचो अपग्रेडेशन वाडटलें आनी त्याच बरोबर इन्फ्रास्ट्रक्चर स्कीम मुखार चालीक लावपा खातीरय आमी मुख्यमंत्र्यांच्या मार्गदर्शना खाला चीफ मिनिस्टर सुविद्या स्कीम जी इम्प्लिमेंट करपाची आहा ती ह्या वर्सासान सुरू जातली। तर मूळ सांगपाचो मुद्दो म्हळ्यार पालकांचो प्रिफरन्स फर्स्ट प्रिफरन्स गव्हर्नमेंट स्कूल जातले ह्या पद्दतीन आमी सगळ्यांनी काम करपाक जाय अशें आमकां आदेश मुख्यमंत्र्यांनी दिल्ले आसा। श्रामादान कोलपणीत पोरचेर भाग घेवन ट्रायल मतदारसंघात गरिबां खातीर 7 घरां बांदतले म्हूण सभापती रमेश तावडकारान ब्रेस्तारा दीस सांगलें। सभापतीचे कल्पनेंतल्यान आयिल्ले हे श्रमदान येवजणेन 6 जाणांचे मोन ओडून घेतलें आनी ताची तुस्त केली। फुडें पळयात। आनंद जो आसा न्ही ताजे घोव एका वर्सा पयलीं गेलो अशें दुख्खांक आशिल्लें जें आसा न्ही म्हणजे अशा तरेच्या लोकांक जर आमी एक आनंद दिवपाक शकले जायत आनी हांव म्हाज्या एकट्याय प्रयत्नान न्ही आज बाजू कितलेशेच स्वयंसेवक कार्यकर्ते आसा तांच्या खातीर खूब बरें जावपाक शकता। म्हणजे एक बरो समाज निर्माण करपाची ताकद अशा म्हणजे जुन्या पद्दतीन आमी एक वागतले आसा तीच पुनर्स्थापीत करप होच आमचो एक कन्सेप्ट आसा। म्हणजे श्रमधाम हो कन्सेप्ट असो खूब मोठो रमेश बाबा वेगळे कन्सेप्ट हाडलो अशें कांय ना तें म्हणजे पयलींचेंच ताणें तेंच आमी परत लोकांक दाखोवपाचें प्रयत्न केलो। सर ही तुमकां संकल्पना कशी कितें सुचली? नाही हांव कशें आहा की हांवें म्हज्या जिवनाचे सगळे फेजीस भोगला। म्हणजे गरिबी कितें आसा बाकी सगळ्या लोकांचे हालत बाकी सगळें पळयल्लें आसा। आज हांव सुदैवान ह्या लोकांच्या आशिर्वादान लोकांच्या कृपेन जे आसा न्ही हांव 4 फावटी आमदार जालो मंत्री जालो आनी आज सभापती ह्या पोस्टाचेर आसा। आज गोंयांक सत्ता आसा आनी केंद्रांत सत्ता आसा अशे वेळाचेर जर इतली ताकदवान जर राजकीय स्थिती आसना आनी आमी त्या राजकीय पक्षाचे त्या सरकारचे कार्यकर्ते आसून जर जायत आमी अशे निराधार आनी अशा लोकांक जर मदत करपाक शकले जायत न्ही ताच्या दुर्दैव कांय उरचें ना। म्हाका एकच म्हणजे स्ट्रेंथ म्हणल्यार कशें म्हजे कडेन असंख्य कार्यकर्ते आसा। म्हणजे हांवें सांगलें की निस्वार्थ भावनेन काम करणारे कार्यकर्ते आदोदर सांगून तुमकां 1000 कार्यकर्ते म्हणजे महिला जर पळयल्यो जायत न्ही तुमकां फाल्यां हें काम करता लक्षांत येतलें। म्हजे काणकोणांतल्यान म्हणजे महिला येतल्यो म्हणजे काणकोणांतल्यान स्वयंसेवकांक काम करपाक येतलें। किमान एक दिसा 50-60 म्हणजे मिनिमम 50 तरी स्वयंसेवक जे आसा न्ही एक घर बांदपा खातीर काणकोणांतल्यान कार्यकर्ते लक्षांत येवपा आनी ते तशें दिखावपण करत न्ही। म्हणजे सकाळच्यान जो आसा न्ही जशें आपली घर आपली कामाची प्रेम करता तो सांजे पर्यंत जे आसा न्ही तितल्याच पण निश्टेन ते काम करणारे कार्यकर्ते हे कार्यकर्ते मुळे म्हाका शक्य जालें। म्हणजे नासत जाल्यार न्ही कार्यकर्ते नासत जाल्यार शक्य ना। म्हणजे एकट्यान कितलो म्हटलें म्हणजे पयशे हाडून म्हणून जायना। म्हणजे निस्वार्थी भावनेन काम करणारे कार्यकर्त्यामुळेच हें शक्य जाता। सर श्रमदान न्ही श्रमदाना बरोबर ताका मटिरियल्स हें ते मागीर कशें कितें युटिलायज करता? नाही आतां कशें आर्थीक मदत करणारे लोक भरपूर येता म्हणटा। म्हणजे कोण पयशे दिता कोण लाकूड दिता कोण आपल्या सिमेंट दिता बाकी हें सगळें मटेरियल दिवपाचें आमी कमी पडलें जाल्यार म्हणजे आमचे वेल्युशर कोण आसा तांकां अपील करता अरे भाऊ हें घर आमचें अशें अर्द्यार उरल्या मातशें तूं मदत करा करता। आनी घराचो स्ट्रक्चर कसो कितें आसता? सराचो स्ट्रक्चर आतां जशें आसा पळय न्ही आमी म्हणजे 70 स्क्वेअर मिटर आमी एक घर तर आमी 100 स्क्वेअर मिटर सुद्दां बांदलां लक्षांत येता। म्हणजे जशें गांवांतलें घर आसता पळय म्हणजे लाकडाचें नळ्याचें बाकी सगळें आसा म्हणजे अत्यंत म्हणजे ताका कडणवाचें लावन बाकी सगळें आसा त्या वग्याचेर जर आमकां अशें हाजेर जावंक शकता। म्हणजे ताजी थंयची परिस्थिती पळोवन घर बांदता पूण गांवांत जें टिपिकल घर आसता पळय आसा न्ही ती घर बांदता।
पावसाचे दीस नेटान लागीं पावतात तरी आसतना सरकाराची नोंदणीकाल आसलेली चिमेल पंचायतीकाल येवपी खोडयो अजूनही नितोड निवड करूंक नात. हे विशीं थंयच्या लोकांक हुस्को उक्तावन पावस चडल्यात त्यो खोडयो उदकान फुगात जातल्यो म्हूण सांगली. The residents of Chimbel village have raised a concerning issue about the mango tree that was uprooted recently and fell into the drains. The collapsed tree has still not been removed yet. Along with the tree, the entire drain is filled with the leaves and dirt. If not cleaned on time, then it might lead to clogging during rains. Concerned residents point out that despite the drains being situated near the village panchayat, no action has been taken yet. They also requested the village panchayat to remove the said tree and get the drain cleaned. Sagun for Herald TV. गोंयांत सद्याक जी शिक्षणाची रीत आसा ती शिंकप्यांक ताचो बरो फुडार करूंक मोजूच दितली वो बेकारपण उणें करूंक सिलेबसांत सुदारप करूंक वेव्हारीक चिंतप करपाची गरज आसा. अप्रोच हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. See, I will not say that the system that is in place is inadequate. Definitely efforts have been made by the Goa University and DHE and other agencies related to education. However, the new education policy which actually is implemented, like for example our college implemented it in the last academic year 2023-24, and it is implemented all over Goa. I feel that the choice which was exercised by the central government through the new education policy, that is what it is meant to be, new education policy 2020, I feel in Goa the choice is limited. Like for example, there were a lot of papers which are minor and the papers which are SEC, that is skill enhancement courses. That's where the employment opportunities and all are related. So those need to be enhanced. Okay, they have to be there in the system. They cannot be taken off, you know. And they should be continued till the, I feel, the last year of the graduation of the students which come under the purview of the NEP. So the DHE should look into the matter. In fact, we are confronted with this issue and question whether the skill enhancement, of course they have said the skill enhancement courses will have 30 students now. The minor courses offered in every subject have to be enhanced. They have to be, you know, all the colleges have to be given those courses, and I feel that the students should have a vast choice. And we have, like for example, our board of studies, we have tried to make it as employment oriented as possible by introducing archaeology, museology and many other heritage tourism and all that. That has to be given a priority, and the job related or employment opportunities through these courses, that has to be the main focus, because like after graduating through the NEP, I feel the student should feel themselves equipped and skilled to take up any job in the job market. Because like for example, I would say that heritage tourism. So once the student has done that heritage tourism as part of the NEP in their undergraduate BA or BA, I'm talking about BA, then the student should find himself equipped, or the government should find that student qualified and skilled to be employed in the tourism sector, because the government is thinking about promoting heritage tourism. So that student should be the ambassador of heritage tourism. Likewise, I can talk about museology, archaeology and many other heritage related courses where they can be absorbed by the travel agencies, where they can be ambassadors of Goa's heritage, India's heritage, India's history, Indian this. So this is just one example I have given you about how the student can be made job oriented. आजकाल जी पळय बेरोजगारी पण वाडल्या
खुबशे घटक जबाबदार आसात. आमी फक्त सरकाराकूच जावं हांकांच दोशी दिवन कांय फायदो ना. हांगासर प्रत्येक जाण आमी एज अ नागरिकूय म्हणून जबाबदार आसा आनी सरकाराचे वाटेन सरकाराचो रोल हातून असो दक्ष म्हणजे व्हेरी एक दक्ष जी पळय कितें भुमिका घेवपाक आशिल्ली ती सरकारान आजून पर्यंत घेवना. उदाहरण दिवचें जाल्यार आज जे पळय कितें पळय अभ्यासक्रम कितें चालू आसा आमी जे पळय कितें शिकता तें आमकां प्रॅक्टिकली खंय पर्यंत ताजो उपयोग जाता हाजेर विचार करपाक गरज आसा. आमी जे पळय आतां हांव एक तुगेले एकावंट्स ग्रॅज्युएट आमी एकावंट्सान जे पळय कितें शिकिल्लें तातूंत ते थोड्योच गोश्टी आमकां क्वचित तुगेले वेव्हारीक ज्ञाना पुरते वापरपाक येता. मागीर आमकां ताजो कांयच उपयोग जायना अनलेस तूं जर एक कोणी चार्टर्ड एकावंटंट जातलें जाल्यार. सो हातूंत पयलीं म्हणजे सरकारान हे जे पळय अभ्यासक्रम पळय आसा तातूंत नितांत चेंज करपाची सामकी नितांत गरज आसा. हातूंत जे पळय उपयोगी कितें आसा आतांची पळय ITI बी जे पळय कितें कोर्स शिकयता प्लंबींग कोर्स हे कोर्स ते त्या भुरग्यांक कोता पडटा. फाल्यां प्लंबर जातलो ताजे कडेन ती सर्टिफिकेट आसता तो भोंवणेपण करपाक शकता तो मेस्तपण करपाक शकता जावं प्लंबर जावपाक शकता. तातूंत तो आपल्याले डेली कितें तरी हें करता. सो असले तरेचे कोर्स आसा ते सरकारान प्राधान्य दिवन ताका एट्रॅक्ट करपाक जाय. दुसरी गजाल आमी जे पळय फक्त सरकारची आयची जी तरूण पळय पिढी आसा ती फक्त नालायकपण करून नालायकपण करता ते आनी हे जे पळय आमचे पळय ते लोकप्रतिनिधी आसा तेंची दारांनी वचून आपल्यालें जीवन म्हणजे आपले बरे लायफाचो बरो टायम तांचे वांगडा पडून वेस्ट करता. आयज जो भुरगो आसा ताका जर सरकारी नोकरी जर मेळटली जाल्यार ती मॅरिट्साचेर मेळपाक जाय ताका. सपोज तो ताजो हक कोणा जाय आनी सगळ्यांक सरकारी नोकरी मेळपाक शकना कित्याक हांगा सरकाराची धोरणूच रॉंग आसा. कोण जे पळय नोकरी जावन रिटायर जावपा आसा तांकां ते एक्सटेंशन दिता. सो तूं नवे हांकां तूं खंयची करतलें आनी तुमच्या दारान जे पळय कोण येता तांकांच नोकरी मेळटा म्हणजे सिलेक्टीव लोकांकूच मेळटा. इट शूड बी अ क्लीन ट्रान्सपरंट प्रोसिजर. आनी हें आतां कितलीं वर्सां जालीं मागता लोक सगळे हें करून हाजेर म्हणजे कोणूय जावं ताका मॅरिट्साचेर ताका तेजी सर्वीस मेळपाक जाय. हें जायना. बरें आनी जे दुसरे पळय कोर्स आसा दॅट शूड बी लिंक अशें आसपाक जाय की नोकरी म्हणटा ती ताका थंयच्यानूच मेळपाक जाय. ते कोर्स केले बरोबर ताका खंय तरी एक एप्रेंटीसशीप म्हणून जावं ट्रेनी म्हणून काम करपाक आनी त्याच कंपनीन ताका हें करपाक. दुसरी गजाल हांगा गोंयांत एक आसा फॅक्टर म्हणजे बरो व्हडलो फॅक्टर आमची जी कितलीशी जमीन जी पडीक आसा थंय जर कोणेंय कितें करपाक वचत हांगा खुबशे NGO आसात ते पयलीं ताका ओपोज करतात. सो हातूंत कितें जाता नवे जे उद्योग जावं कितें शैक्षणीक संस्था आसा त्यो हांगा गोंयांत येवपाकूच पळयना आनी ज्यो येता त्यो सरकाराचे जाळ्यान इतल्यो गुरफटलेले आसा ते कोणाक कितें दिता इंडस्ट्रियल इस्टेटीन तुका प्लॉट सुद्दां मेळपाक डिफिकल्ट आसा. सो सामान्य मनशाक एक तरी उद्योग सुद्दां सुरू करपाक जाल्यार त्रास जाता. ब्रेस्तार दीस संवसारान राष्ट्रीय देंगीचो दीस पाळटात. त्या निमित्तान डेंगीची पिडा सुरू जाता तेन्ना ते पिडेपासून वाटावंक कसली पावलां उबारूंक गरज आसा ताचेर गोंयांतल्या वैचांनी उजवाड घालो. मडगांवच्या अर्बन प्रायमरी हेल्थ सेंटरान घडोवन हाडलेली कार्यावळीन ही जागृताय केली. जळाऱ्यो कश्यो वाडटात आनी खंयच्या जाग्यांनी जळाऱ्यो आसतात ताचेर उजवाड घालो. National Dengue Day. Every year on 16th of May we observe this National Dengue Day. This is to create awareness among the community as well as regarding all the this intersectoral to increase our intersectoral coordination. This year's theme is connect with community to control dengue. This is very apt because all these years we got help from other local bodies, then panchayat, agriculture department. But what we need more is the community support because dengue is a day biter and it breeds in and around the houses, domestic and peri-domestic. So we need the help of the community. If we get community support, then almost 90% work is done because if each person takes the care of his or her house and the surrounding of his garden, at least once a week, if the person goes around the garden, his house, then and check for any water storing receptacles. When the first rain starts, this will be the like broken bottles, baskets, then coconut shells,
bottles, then disposable cups, grinder, all these things are there in our garden. With the first rain, water will collect in this and we will get the cases. And in case of dengue, what happens is, it is a day biter, so when it cannot complete its meal, blood meal, so it bites many people, and at one go we get clusters. This doesn't happen in malaria, so these clusters causes this apprehension among the people, thinking it is an upsurge, but it is the cause of that mosquito. That is how it happens. So best thing is to control, then we do all that firefighting things. So if we take the preventive measures beforehand, before the transmission season, before the first rain comes, then our cases will come down. पणजेचे महापालिकेची शिबी भितर येवपी फकत 40 ते 50% घराचे दोन्ही नियमीत टॅक्स फारीक करतात म्हूण महापालिकेचो नगर अध्यक्ष रोहित मनसरतान सांगले. मार्केटान धंदो करप्यांनी 2003 वर्सांत धंद्याचे तशेंच हेर रिती प्रमाणे दुडू फारीक करूंक जाय आसले ते सुमार 50 कोटी रुपया फारीक करूंक ना म्हूण ताणें सांगले. घराचे फारीक करी नासतना उरलेले टॅक्स सुमार 30 आनी 3.17 आनी 5 कोटी रुपया, तशेंच नितळसाणीची फी 100.50 आनी 2 कोटी रुपया आनी हेर येवपाचे 4.70 कोटी रुपया उरल्यात म्हूण ताणें सांगले. फुडें आयकात. See, if you look at it, no, see, one of our major things is the market area. Now, the market area itself has outstanding of around between 22 crores plus. Okay, so now, since 2003 itself, none of those agreements have been signed. We had approached the market association, and they told us that they would sign a lease agreement. So now we are in the process of getting that. There were one or two difficulties, and some procedure was not followed from before my time. So we are correcting those issues, and now once the lease agreement is done, we are going to go back to the market association and ask them to sign it. If they don't sign, then we will have to initiate legal proceedings against them, because we need to recover that money, because there is no revenue that is coming from the market. So CCB is doing, and all we are doing is basically spending money there. We've paid more than 4 or 5 crores in electricity bills, plus water, plus security, and we are doing all of that. Another issue is our CCB building also now. There was some dispute earlier about increase in rates. Now around 8 or 9 crores is pending there also. So that also now we've initiated legal proceedings also, and we need a recovery. And apart from that also, now we have house tax also. Now house tax also is probably another, say, 35-40 crores at least. So that out of the total percentage, I would say about, say, between 50 to 60% of people are not paying house taxes. See, now that is, it's a situation where the people, like the citizens of Panjim who are paying taxes now, they are being burdened, because the people who are not paying, now the CCB also has to recover the losses. We have to cover salaries, we have to do solid waste management, all those things also now. Taxes have been increased now is because the 50 or 60% have not paid their taxes. See, as of now, during our tenure, we have not raised taxes on anybody now. What we've done is basically I have instructed my staff and everything to reduce expenditure wherever we can, reduce wastage, and so we've managed to do that. In addition to that, also now we have a High Court order from when the taxes were increased in 2016. It was not done properly. The procedure was not followed. So because of that, also High Court has instructed us not to collect any taxes based on those new rates. So again, some people are refusing to pay based on that also. So overall, the revenue has decreased, but we are still managing. We have told our taxation officers and everyone to basically form recovery teams to basically go and recover all of the dues that are thing. So people also have to realize that if the taxes are not paid, then solid waste management, a lot of those issues in the city will start becoming a problem. It will be an issue now if we cannot pay our staff and then say the garbage is not collected for 3 or 4 days. So I'm urging the people who have not paid their taxes to please come forward and do that also, because it's hugely beneficial to the corporate. सुदारप करपाचो वार करून लेगीत मडगांवच्या रवींद्र भवनान फावो त्यो सवलती नात म्हूण कलाकारांनी आनी केरीत भाशेन तियात्रिस्तांनी कोर हुस्को उक्तायला. आवाजाची वेवस्था, माची, बिजलेची वेवस्था, ग्रीन रुमांतल्यो सवलती अजूनय ताऱ्यार नात म्हूण तांचें सांगणें आसा. ह्या विशयाची जाता तितले बेगीन मोन घालून ते सुटावे करचे म्हूण तियात्रिस्तांनी मागला. फुडें आयकात. आतां आमचे टॅप आहाय ग्रीन रुमां, ते टॅप बंदूच जायना, लीक जाता उदक, तें सारकें न्हय. आमगेलो मॉनिटर आहा, थिंग स्टेजी कितें रोयताय थिंग ग्रीन रुमांय करपा जाय, तेंय तेंगे चलना. आतां तुमचे लायफ पड्डो
ब्लू पडटा वयरी चडना सकयल देवना मदीं शिरकलो ती बॉम्ब कसो पडलो जाय आनी दुसरी म्हणल्यार सावंड सिस्टम अजून जाल ना. सो आमी एक मिटींग गेलोली बाब तालाका कडेन तेन्ना सांगिल्लें ताका हँगींग मायक घाल म्हणून तेय अजून गायल नाही ते घाता येऊ काय नाही त्या जाणांनी आनी ती कमिटी जाण पूण सद्या कांयच जावना अशें दिसता तुमकां. जाला थोडें जाला स्टेज जाल्या ओके. सो हें यार जावपाक जालें न्ही तें जावना. सो हांव मागता मातशें बेगीन करपाक आतां टायल्स हाडल्याचे टायल्स थिंगा आहाय भायल्यान टायल्स घायले नाही. टायल्स खंय घालपा हाडलेली खंय घालपाक भायल्यान घालपा हाडले असले ना अजून घायल ना. आतां इतलो ते हॉल बंद करून कांय फायद ना ओवर टायम करून रातची जाल्यार रातची करून काम करून काबां करपाक जाय न्ही. ना टायल्साक आनी हेका हॉला काय ना. हॉल म्हणजे ते हॉलाचे न्ही ते हेकून न्ही ते हॉल न्ही सगळें म्हणून हॉल न्ही ते आतां भायर थंय पेवर्स आहाय इंटरलॉक आहाय ते भायर ते पासून कडकड हाडटाय मोटरसायकल हाडूंक मेळना हालताय सगळें. तूं पळय आतां घरा भायल्या वचून पळय कॅन्टीन हाडल्या थंय. तुका दिसता 50% काम जालां अशें. हय 50% जालां. हांव म्हणटा जरी तर तुमी सगळें काम कंप्लीट केलें जाल्यार तियात्रांनी कितें हाडलें ट्रायल बेसीस कितें हाडपाक जाय आशिल्लें पयलीं कंप्लीट करूं न्ही काम. तुमकां दिसना अशें तर ते चॅरमॅनान मातशें नीट घेवन मातशें करपाक जाय कमिटी. सो हो म्हजो तिसरो तियात्र पाय हॉलान 2 पयलीं केल्ले. हो तिसरो तियात्र म्हणल्यार आमकां रविंद्र भवनान हो दिला ट्रायल शो म्हणून. म्हणजे ट्रायल करपाक म्हणजे हॉल आतां तेंच्यांनी मी फर्निशींग कितें केलां ताका ट्रायल करून हो शो आमकां तेणें दिला म्हाका दिला मिलिंद मंदरा. सो आयज म्हजो शो. सो ट्रायल शोवाचेर म्हाका डिफिकल्टी मेवल्या ती ही की सद्याक जे पड्डे पयलीं चलताले सारके ते आतां मातशे शिरकोले. 2 फावटी म्हाका शो बंद करचो पडलो पड्डे सारके. आनी म्हाका दिसता अजून तुमी सावंड पयलो आहलो पळय तो दिसना हो कोणाचो भाड्याचो सावंड हाडून हांगासर दवरला. सो तो घालो पूण सावंड सद्याक बरो आसा. सो जायते कडेन कंप्लेन केला की भितर येता उदक बी सारकें येयना टॉयलेट बी सारना. आनी ते तेंच्यांनी स्टेज केला ते सायडीच्यान अजून ते आमचे टायल्स कितें घालपाचे ते घालूंक ना. ही सगळीं कामां करूंकूच जाय आमचे आमच्या मॅनेजमेंटान. त्या कित्याक आतां सुद्दां ट्रायल शो म्हणून आमी कांय कॉन्डेम करिना पूण आमी सांगता ज्यो मिस्टेकी आसा त्यो तुमी सुदारपाच्यो. आनी खूब कामां आमी रिक्वेस्टांनी केल्ले की हँगींग मायक घाला म्हणून. हँगींग मायक अजून दिसना गोडेक ते करतले. हे आमचें एक पुश करता आमी की एका मॅनेजमेंटाक की बाबा हे शॉर्टफॉल्स आहात ते आमी जे सांगलेले पळय ते तुमी हें करचें म्हणून कित्याक आतां पावसाचे तियात्र स्टार्ट जावचे आसा. ड्रेसींग रूमान बी सावंड कितें आयकूं येना. हय आनी एक आमी पयलींसून सांगना की ड्रेसींग रूमान आमकां जे आतां मॉनिटर आसतालो पळय तो आतां कितलो तेंपूच जालो आतां कितली 5-1 वर्सां जाली तर मॉनिटर नाच. कित्याक मॉनिटर ना जाल्यार आमकां दुसऱ्या सिटींग आमकां वचपाचें बरें त्रास जाता. आमकां एकामेकाक विचारचें पडटा बाबा केन्ना आपल्याचे सीन येयला काय म्हणून. सो ते जे शॉर्टफॉल्स आहा ते हें करपाचें. आनी एक नोटीस केलां की आमचे जे AC मातशी कमी जाल्या. सो तितले हें ना थोडाय ना हे गरमेच्या दिसांनी. सो हे जे पॉयंट्स आहा ते तुमी रेक्टिफाय करपाचे. आमी चयल्ले भाशेन आतां आमगे ग्रीन रुमान एक टॅप लीक जाला. उदक हे भाशेन कितलेंच वेस्ट जाता आसतलें दिसांतल्यान. दुसरें म्हळ्यार आमगे हिंगा ग्रीन रुमान मॉनिटर चलना. स्टेजीचेर कितें चलता तें आमकां कांय समजयना कांय आयको येना. आनी लेडीज रुमांतूय ती सांगताली कितें चल्लां म्हूण तें म्हाका चार उगड आसना पूण त्या एकल्यान सांगलेलें आमगे लेडीज रुमान कितें तरी वॉशरुमांत चल्लां म्हूण. आनी तिसरी प्रॉब्लेम म्हळ्यार पड्डे ब्लू पड्डे आहा तो वयर सकयल देंवना. आनी हे पड्डे इतले धुळान भरलोले जेन्ना तो पड्डो वयर सावन सकयल उडयलो तें तो रस्त्याचेर धूळ जाता ते भाशेन भितर हॉलान धूळ जालो. ते पड्डे केदोन दिल्ले आनी केदोन काडले म्हूण खबर ना. दीस इज व्हेरी बॅड. आमगे मिनिस्टर म्हणटाय आमी कोटयांनी दूड मोटाय म्हूण ही हॉलां रिपेर करपाक आनी कितले तेंपान ती हॉल ते पोत्तून दिताय आमकां आमगे पोत्तून तियात्र चालू करपाक. पूण भितर येयले जाल्यार कांय आसना. हॉल आहलो तशीच आहाय. कला अकादमी आमी पळय तियात्र केल्लो तेवूय हॉल कांयच चेंजीस चोयल नाय. हांव हें सत उलयतां. आनी हे गोविंद गावडे आमगे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरा लागीं हांव मागोतां तुवें मातशें सिरियस घेवचें. लोकां फायट काडा काय तुमी आनी डेमोक्रेसी फायट काडा काय. एक दीस तुमलोय वेळ येतलो
प्रमोद सावंताक सीएमाकूय सांगता मातशें तुगे गव्हर्मेंट सिरियस घे, लोक तुमकां निवडान हाडटाय, तुमकां जाय तेश भितर मारपाक आनी जाय तेश करपाक न्हू, लोकां उदरगत करपाक, गांवची उदरगत करपाक हें तुमी मनां दवरपाक जाय. पण साऊंड सिस्टम सारकें आसा सद्या? साऊंड सिस्टम तो आनी भायर खंय तो हॉला न्हू, तो साऊंड सिस्टम कला अकादमी तेमी ते दीस भायर हाडलो. पूण हांव कितें म्हणटा, हो साऊंड सिस्टम हॉलाचो तुमी करचो, आमकां ते आनी पयशे भरून लायना काय तियात्रिस्तांक. हॉलाक पयशे, मागीर साऊंडाक पयशे, मागीर स्टेजी पड्ड्यांक पयशे, हें कितें रे बाबा. आनी तुमी 15-20 हजार घेताय तें भाडें कित्याक? बरें, हांगा साऊंड सिस्टम भायलो हाडला? भायल हाड म्हूण एश म्हूण आमकां आतां म्हाका सांगिलां भायल हाड म्हूण. मांद्रे सावंतवाडा श्रीदेवी भुमिकाचो वर्सावडीचो दीस दोबाच्यान मनयलो. उरपोचिरी बार ती आशीर्वाद मागूंक आनी सत्या नारायणांचे पुजेन भाग घेवंक देवळान आजीज जालेली दिसली. श्रीदेवी भूमिका मातेच्या वाढदिवसा प्रित्यर्थ प्रतिवार्षिक प्रमाणे सकाळी धार्मिक विधी, नवचंडी, महाआरती, महाप्रसाद, संध्याकाळी श्री सत्यनारायण महापूजा, तदनंतर पावणी आणि नंतर वार्षिक सावंतवाडा तरुण हौशी नाट्य मंडळातर्फे नाट्यप्रयोग सादर होतो. यंदाच्याही वर्षी भरगच्च असे कार्यक्रम श्रीदेवी भूमिका देवस्थान समितीने श्रीदेवी भूमिका मातेच्या प्रतिवार्षिक संपन्न होणाऱ्या वाढदिवसाप्रित्यर्थ आयोजित केलेले आहे. संगीत महामृत्युंजय, संगीत अयोध्येचा ध्वजदंड, मुलांसाठी, लहान मुलांसाठी सांस्कृतिक कार्यक्रमांचं आयोजन, संगीत दैवगतीचा फेरा आणि संगीत प्रीती सन्मान अशी ही कार्यक्रमांची नियमावली आहे. आणि आजपासून या कार्यक्रमांचा प्रारंभ होत आहे. सकाळी उठल्यापासून सर्व महिला वर्ग या इथे देवालयात येऊन महाप्रसादाची तयारी करतात आणि अखंडपणे ही आमची परंपरा अशीच वडिलोपार्जित जे पूर्वज यांनी स्थापना करून जी हा जो खंड घालून दिलेला आहे त्यानुसार वाड्यावरील सर्व मंडळी एकत्रित येऊन देवस्थान समिती म्हणा, गावकरी मंडळी म्हणा, वाड्यावरील सर्व ग्रामस्थ म्हणा, श्रीदेवी भूमिका मातेचे सर्व भाविक भक्तगण जे गोमंतकातच नव्हे तर गोव्याबाहेरही महाराष्ट्र राज्यातही जे राहतात, वास्तव करून आहेत, ते सुद्धा देवीच्या दर्शनासाठी वाढदिवसाप्रित्यर्थ आवर्जून येतात. देवीला जो नवस त्याने बोललेला असतात तो नवसाचाही फेट करण्यासाठी येतात. स्केटिंग असोसिएशन ऑफ गोवा आणि 6व्या नॅशनल रँकिंग रोलर स्केटिंग चॅम्पियनशिपाची पोरकोटणी केल्या. हे खेळ मायाचे 16वे ते 21वे जातले. हातूंत देशांतले 1250 स्केटर भाग घेतले म्हूण अध्यक्ष मिलिंद नायक देसायान कोडीत केला. हालींच्या इतिहासान ही चडांत चड रेजिस्ट्रेशन जालेली खेळाची कार्यावळ म्हूण ताणें फुडें सांगलें. फुडें पळयात. वार्का स्पोर्ट्स लूक वेचर टाय ब्रेकर अवधीशी 5-4 गोलांनी जोय चोडून स्पोर्टिंग क्लब दावोली आपणे घडून हाडलेल्या 15 दावोली कापाच्या शॉटाच्या खेळांत भितर सरला. हो सेमीफायनल खेळ दावोली पंचायतीच्या मैदानात जालो. बुधवारा दीस जालेल्या ह्या खेळांत दोनूय पंगडांनी आपणाची खेळपाची हुशारकाय दाखयली. खेळ शेवट मेरेन एकूय गोल नासतना बादाबाद उरलो आनी शेवटी खेळ टाय ब्रेकराचेर पडलो. जातून दावोलीच्या विलियम, आदर्श शाहील, अजय राज आनी प्रिन्स फिग्रेडोन गोल मारलो आनी वार्काच्या एरन, जॉयबन, सॅलिसबरी आनी मोहम्मदान गोल मारले. ऑविन वालिस दावोलीच्या गोलकीपराक मॅन ऑफ द मॅच पुरस्कार फावो जालो. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.